अश्यो अश्यो हें करप त्यो ताका ताकाय बी तशीच म्हणून फुगडीच म्हणटा. म्हणटकीर आनी एक आसा की प्रश्नोत्तराची फुगडी, बसून फुगडी, ती लायन आसता ही लायन आसता. ह्या फावटी हे फुगडीची प्रश्न विचारत जाता. तुमची चली कितें शिकलां, कितें करता, तें कशें आसा, अमूक आसा तमूक आसा पळय. तुमचो चलो कितें करता, अमूक आसा अमूक आसा. मागीर दोगांचें लग्न ठरवया, सोयरीक जाली, सोयरीक जातकीर मागीर तक्रारी जावपाक लागता. तुजी चली सारकी ना, ताका घरचें शिक्षण तमूक ना. मागीर तुजो चलो व्यसनी, तो सोर पिता, सिगरेट ओडटा आनी घरांतल्यान बायले गाडी घालता आनी कितें करता. हे समाजांतले पळय जें सगळें आसा हें सगळें चालपणी घेता. आनी अशे पद्दतीन ती प्रश्नोत्तरांतली फुगडी चलता अशी. आनी तातूंतल्यान बाकी सगळ्यांची करमणूक जाता, पूण त्याच बरोबर समाजांतले पळय काही गोश्टी ज्यो आसात न्ही त्योय थंय वयर येता. तातूंतलो तो संदेश चिमटे काडप म्हणटात न्ही, तो चिमटो थंय काडटा. Muslim community is very small in Goa, but still they dance for Rati is not. Rati also it is a ritualistic, religious dance. Dance it is not dance, it is a ritual. ते पोप करतात, ते हातूंतल्यान रतीक डान्स करतात, मारून घेतात, मारून घेतात आनी it is not a dance form. तो पळयला मुस्लिम डान्स पळयला फोंड्यान ते आसा मरे. मुस्लिमां मदें कसलेंच तशें संगीत आनी नृत्य हाजें कसलेंच कल्चर ना. हांव म्हजी एक अनुभव सांगता तुमकां. हांव एक डॉक्युमेंटरी करता आनी डॉक्युमेंटरीचें नांव आसा, आज सांगपा हरकत ना, पूण दीस इज अ